क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, कार्मेल रेडियन्स आयताराच्या नियाळाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. आमी ह्या सप्टेंबर म्हयन्यांत आसा 23वो आयतार आमी संभ्रमता आनी ह्या आयतार आमकां एक आसा वांजेल लुकाचो 14वो अध्याय 25व्या वळीतावन 23वी 33वी वळ. बघा भाव भयणीनो, जेजू गलिलियांतावन भायर सरिल्लो, जेरुसलेमाक तो वेतालो, पूण ताचे बोवारीन जायतो लोक आसलो, जायते जमे आसले. आनी ह्या जम्याक पळोवन फाटींगवण जेजू कितें सांगता, जर तर कोणी म्हजो फाटलाव करूंक आशेता तर ताणें ताच्या आवयचो, बापायचो, भावा भयणीचो, आपल्या पत्नीचो आनी भुरग्यांचो ताणें बेपारवो करूंक जाय आनी अशें जेजूचो फाटलाव करूंक जाय. जर कोणी म्हजे सरशीन येता पूण आपल्या आवयक, बापायक, बायले भुरग्यांक, भाव भयणीक आनी आपणाकच फाट करिना तर ताणें जेजूचो शिष्य जावंक साध्य ना. हे एक बोवूच कठिनायेची शिकवण. ही शिकवण आमी फाडली तर आमच्या समाजांत आमकां जियेव येतगी, कुटुंबांत आमकां जियेव येतगी. फकत जेजूचो मात्र फाटलाव करचो तशें म्हण सांगल्यार हांवें म्हज्या बापायक, आवयक, भावा भयणीक, पत्नीक, भुरग्यांक हांवें फाट करीत जाय तर हांवें समाजान जिवोवचें कशें, म्हजें कुटुंबाचें जिवीत जिवोवचें कशें, हांव ह्या संवसारांत खंयच्या खातीर आयला म्हणलें एक सवाल उदेवंक पुरो. पूण सारक्या रितीन पळोवचें तर जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता. कितें पळयता? जेजून जायत्यांचो मोग केला. पातक्यांचो मोग केलो, आपल्या आवयचो मोग केलो ताणें. मार्ता, मरी, लाजरसाच्या घरा केदाळे येतालो, आपल्या शिसांचो ताणें मोग केलो आनी जायत्या लोकांचो ताणें मोग केल्लो आमकां दिसता. आनी निमाण्या जेवणार आमी जाणा आपल्याच शिसांचे ताणें पांय धुले. तशें म्हणटच जेजू आमकां सांगना आमी सर्व रितीनी आमी फाट करूंक जाय, जेजूचो मात्र आमी फाटलाव करूंक जाय, हें चिंतप सारकें न्ही. हाचो अर्थ आमी समजल्यार भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत परिवर्तन खंडीत जावन जाता. पळया, आमच्या जिवितांत आमी आवय बापायचो मोग करता, आपल्या भुरग्यांचो मोग करता, पतीचो मोग करता, भाव भयणीचो आमी मोग करता. पूण जाल्यार आमच्या जिवितांत केदळा आमी स्वार्थान मोग करता. स्वार्थी मोग म्हणून आसा. आतां आमी जर तर आवय बापायचो मोग करता, आमकां आशा आसा आवय बापायनी लांब जिवीत जियोंक जाय आनी ती आमकां आदार दितात, ती आमकां आदाराक पडटात आनी तांचे तावन म्हाका फायदो आसा त्या देखून हांव तांचे खातीर मागता. भाव भयणीचेंय तशेंच. भाव भयणीक लांब भावक दी देवा म्हणटा आमी, कित्याक तांचे तावन आमकां फायदो मेळटा. भुरग्यांचो आमी मोग करता, कित्याक आमी उत्तरपुरायची जाता आसतना भुरग्यांनी आमकां पळय जाय म्हणून आमची आशा. पूण हांगासर आमी जेजूक हाडूंक जाय. जेजूक हाडचें म्हूण सांगल्यार कितें? आमी पोरण्या तेस्तामेंतांत वाचता, देवतरोनॉमी पुस्तकांत 6व्या अध्यायांत 4 आनी 5वी वळ देव मोइजे कितें सांगता, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या स्पिरितान तुवें देवाचो मोग करूंक जाय. म्हळ्यार आमचो केंद्र जावंक जाय देव. हाचो अर्थ इतलोच. आमच्या जिवितांत आमी जियेता आनी मोग आमचो आसा, आवय बापायतय, भाव भयणीतय, पत्नीतय, भुरग्यांतय मोग आसूंकूच जाय. तो मोग आमी पयस करूंक जायना, कित्याक स्वाभावीक तरान आमी जिवोवचें तर आमकां मोगाची आशा, मोगाची गरज आसा. पूण ह्या सर्व मोगां पैकी उत्तम मोग आमी करूंक जाय जेजूचो. तें जावन आसा एक शिकवण जेजू आज आमकां दिता. पळया, जर तर आमचो मोग बापायतय, आवयतय, भावा भयणींतय, भुरग्यांतय, पतीतय जेजू मुखांतर आमी दाखयता, जेजूच्या तत्वा मुखांतर दाखयता, जेजूच्या शिकवण्या मुखांतर दाखयता, जेजूच्या स्पिरिता मुखांत दाखयता, तो आमचो मोग नीज जावन खरो मोग जावंक पावता. कित्याक जेजू आमकां शिकयता वाट खऱ्या मोगाची, स्वार्थाच्या मोगाची न्ही, अहंभावाच्या मोगाची न्ही. आमी जर तर जेजूच्या मोगा मुखांतर, जेजूच्या स्पिरिता मुखांतर आमी आमच्या भाव भयणीचो, आवय बापायचो, पतीचो, भुरग्यांचो मोग करता, तो आमचो मोग नितळ जावन उरता.
यकीन जावन उरता. कित्याक हो मोग आमचे थावन जेजू मुखांतर आमच्या भावा भयणी थंय वळटा, जेजू मुखांतर आमच्या आवय बापायन थंय वळटा. हें जावन आसा अत्युत्तम शिकप आमच्या जिवितांत जेजून दिवची एक आपुरबायेची शिकवण आमी फाळ्ळी तर मोगाळ बाबून आमच्या जिवितांत जायत्यो संगती घडतात. थोडे फावटी आमी जाणा आमच्या कुटुंबांत कशें आमची भाव भयणी आमकां पळयतात गे म्हणून. थोडे फावटी जावंक पुरो आमचे भाव भयणी आमचे थंय मोगान आसात, कित्याक आमचे थंय कांय फायदो मेळटा गी म्हणल्यार त्या अर्थान जावंकय पुरो. आमी एक इत्यर्थ करचे न्ही, त्याच अर्थान ती मोग करतात म्हूण. पूण जाल्यारय हांवें जायत्या कुटुंबांक पळयलां, कोण एकलो भायल्या गांवांत आयलो तर ताच्या कुटुंबांत इतलो मोग ताका दिसता गे, पूण जर तर तो काम सोडून आयला तर तितलो मोग ताचे तें दाखोवचो आमकां दिसना. केदळा पयशे दौलत आनी आस्त बोदीक आसा थंयसर मोग आमचो स्वाभावीक आसाच. पूण जेजू कितें सांगता, तुमी तुमच्या भावा भयणीक, आवय बापायक, पत्नीक, पतीक, भुरग्यांक पाठ करिना तर तुवें म्हजो शिश्य जावंक साध्य ना. हें शिकप, हें चिंतप आमच्या मोतीन खंचयलें तर आमी देवाक तें केंद्रीत जाल्यां तर आमचे हर एक चिंतप, हर एक संबंध, हर एका तरासो मोग देवा मुखांतर वळटा आनी हो नितळ मोग जावंक पावता. आनी तशेंच जेजू 2 वापारी दिता ह्या आपुरबायेच्या वांजेलांत. एक राय ह्या विशयेंत, एक राय झुजाक बैसरलो, ताचे थंय सैनीक आसात. पूण जर तर तो पळयता आनी एका राया लागीं ताच्या चड सैनीक आसात, तो वळ कितें करता, तो एक करार करता त्या राया थंय आनी थंयसर राजी संवाद आसा करूंक तो प्रयत्न करता. कित्याक थंयसर जर तर तो उण्या सैनिका संगी तो झूज करूंक गेलो तर तो सलवता म्हणलें ताका खचित आसा, त्या देखून तो संवाद करता. असो अर्थ इतलोच. निमाणे घडये मोगाळ भाव भयणीनो, आमचो सर्गीचो बाप आमकां आपयता म्हणटा आसतना सर्गीच्या बापातें सगळो अधिकार आसा म्हणलें आमी जाणाव. त्या देखून आमी ह्या संवसारांत जिवन आसता आसतना देवा बापातें आमची राजी जावंक जाय. देवा बापातें आमचो संबंध आमी वाडोवंक जाय. जर तर आमचो संबंध ह्या संवसारी वस्तूंतय वाडोन आसा, संवसारी वस्तूंतय लागोन आसा, अंटोन आसा, तो वळ निमाणे घडये आमकां बापा लागीं तो संबंध दवरूंक कश्ट जाता. आनी त्या वापारीचो अर्थ इतलोच. आनी एक वापार जेजू सांगता, कोण एकलो एक बांदप बांदूंक बैसरलो, पूण ताचे थंय सारक्या रितीन पयशे नात, ताचे थंय फंड्स नात, ताचे थंय आयवज ना तें बांदप आखेर करूंक. आनी तो वळ लोक कितें म्हणटालो, हो बांदूंक बैसरला पूण हाच्यान बांदूंक जावना म्हूण ताची खेळकुळां करतात. त्याच रितीन जेजूचें चिंतप कशें, जर तर तूं म्हजो फाटलाव करूंक आश येताय, तूं सगळ्या संवसाराची फाट करिनाय, ह्या संवसाराच्या वस्तून तें आशेवण आसाय, तर तूं दोनीनी पांय दवरले बरी जाता. त्या देखून जेजून सांगचें उतर आमी स्पश्ट रितीन समजोंक जाय. जर तर तूं म्हजो फाटलाव करूंक आश येताय, तुवें ह्या संवसाराची सळावळ, ह्या संवसाराचे आशा आपलेस तुवें सांडूंक जाय. तुवें म्हाका आशेवंक जाय, म्हजे थंय तुजी आशा दवरूंक जाय. ह्या उतरांचो अर्थ आमी समजोंक प्रयत्न करूंक जाय मोगाळ बाबीरान आमच्या जिवितांत, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत. कित्याक देवातें आमची साळावळ सडली, देवातें आमची गटाय आसा, देवातें आमी रोंबोन आसाव, देवातें आमची बुन्याद आसा. थवळ आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा आमी भियेनाव. कित्याक देव आमचे संगी आसा, देव आमची जतन घेता, देव आमकां राखता, देव आमकां सांबाळटा, देव आमकां मुखार आपोवन व्हरता म्हणली ती खात्री आसल्यार आमचे थंय नितळ मनान आमी आमच्या भावा भयणीचो, भुरग्यांचो, पतीचो, आवय बापायचो मोग करूंक शकता. आनी देवातें आमी हुंदोन आसाव, देवाचेरच आमची बुन्याद म्हणलें तें खात्री जाताच आमचें जिवीत सलिसायाचें जाता, आमचें जिवीत भरपूर तरान संतोशाचें आनी तशेंच समाधानाचें जावंक पावता. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत जेजू आयलो आमकां सुमेस्तांक दिवंक एक आपुरबायेची शिकवण. सगळ्या आमच्या काळजान, मोनान, धनान आनी स्पिरितान आमी देवाचो मोग करूंक जाय
आणि तशेंच आमच्या फेल्यासोय मोग करूंक जाय. म्हणटच जेजू आमच्या फेल्याची बेपावरो करी जय म्हूण सांगना, फाट करी जय म्हूण सांगना, पूण ही फाट करची रीत कसली, देवा थंय आमचो संबंध घट जालो तर खंडीत जावन आमचे थंय ती उर्बा, संतोषू, मोग आनी तशेंच आत्मीक घटाय आसतली. आमी खंयच्याकच भियोंचे ना, कित्याक जर तर देव म्हजे संगी आसा, कोण म्हजे विरोध जातलो. ह्या कृपे खातीर आयच्या मेसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.